फ्रेंड्स, वेलकम बॅक टू माय चॅनल. हांव सोनिया. तर फ्रेंड्स, आता पळय जो तुम्ही व्हिडिओ पळयतली तो आसा ब्रायडलाचो. म्हणल्यार लास्ट टायम तुम्ही जो पळयलो तेजो हळदीचो केल्लो हांवें, ब्रायड दिक्षिता. सो तेजी हो फूल व्हिडिओ तेजो ब्रायडल मेकअप जावं तेजी हेअरस्टायल फूल लूक मेळटलो तुमकां पळोवपाक. तो इन्स्टाचेरूय अपलोड केला, रील तुम्ही पळोवंक शकता. सोनिया ब्युटी क्रिएशन सेम तुम्ही मारल्यार मेळटले. प्लस तुमकां डिस्क्रिप्शन बॉक्सान लिंकूय आसा म्हज्या इन्स्टा आयडीचेर, तुमी पळोवंक शकता. सो आमी मागीर हॉलान गेली. तेजो म्हळ्यार जेन्ना तेजी सेकंड साडीचो टायम जालो तेज्या पयलीं आमी हॉलान गेली, तेका साडी चेंज केली, मेकअपाचो टचअप दिलो, हेअर टचअप दिलो. आतां खूब ब्रायड डिमांड करता सेकंड साडी चेंजाक, कित्याक त्या टायमार टायम आसना आनी कोण असो एक्सपर्ट जाय पडटा की ते सगळें काडून, हार आसता आनी सगळे तांदूळ तकलेर आसता ते काडून फटाफट साडी चेंज आनी असो टचअप दिवपाचो, कित्याक मागीर रिसेप्शन आसता आनी फोटोज बी बरे येवपाचे आसता. सो हो एक आतां प्लस पॉयंट आसा ब्रायड्सा खातीर, जो अपकमिंग म्हाका बुकींग जी आसा ती सगळीं जाणां विचारता आनी ही सर्वीस हांव दिता तें तुमकां सांगपाचें आसलें. सो नेक्स्ट म्हटल्यार त्या दिसा म्हाका व्हिडिओ करपाक इंट्रोडक्शन बी दिवपाक कांय मेळुना, कित्याक म्हाका अर्ली मॉर्निंग आनी एक कडेन वचून हांव थंय ब्रायडा कडेन येयल्लें. तितलें म्हणसर म्हाजी टीम अपर्णा आनी विशाखान हँडल केलें, म्हळ्यार हेअर बी प्रिपेर करून दवरलें, प्लस कोणाक साडी बीन न्हेसोवपाची ती ऑलरेडी करून दवरलें. अपर्णा साडी न्हेसयता तुमी जाणा. आनी मातसो शूटूय केलो आनी मागीर हांव येवन डायरेक्ट ब्रायडाचो मेकअप स्टार्ट केलो, मागीर हेअर केलें आनी णववारी न्हेसयली. आनी मागीर थोडी गेस्टां आसली, तो तुमकां एक सेपरेट व्हिडिओ मागीर दाखयता हांव. आतां जस्ट ब्रायडाचें तुमकां पळोवपाक मेळटलें. सो चलात तर पळोवया. हांवें स्टेप बाय स्टेप दाखोवना कित्याक तितलो टायम आसना. जेन्ना ऑफ सीजन आसतलो तेन्ना तुमकां एक मॉडेलाचेर हांव स्टेप बाय स्टेप ब्रायडल मेकअप शुअर दाखयतलें. चलात तर पळोवया हो व्हिडिओ दिक्षिताचो.
पयला आसतलो ब्रायडाचो आनी आतां सेकंड साडी चेंज करपाक आमी हॉलान येयला. हय, खूब जाणांक ही सर्वीस हांव दिता, जेंकां नाका तेंकां मागीर ती सर्वीस स्कीप करता हांव. सो आतां लग्न जालें, ऑलमोस्ट लागले, विधी जाली तेजी. आतां ताका साडी चेंज करपाची, म्हळ्यार फर्स्ट लुकाक तेणें नोवारी न्हेसलेली. सो आतां ताका साडी मागीर प्लस मेकअपाचो टचअप, कित्याक कपलाक बी लायिल्ले आसता न्ही, ते सगळे क्लीन करतात आनी हेरूय मातशें टचअप, कित्याक हार घालतना, गळ्यान घालतना केस सगळे मातशें हांगा बीन पिसळटा. आमी तांदूळ घालतात, हार घालता न्हू, ते सगळे क्लीन करून परत फ्रेश करतले आमी ब्रायडाक. चलात तर तुमकां मागीर दाखयता. असो आसलो हो ब्रायडल मेकअपाचो बिजी डे. बऱ्या भशेन जालो, सगळ्या टायमार जाले तेंचे. आनी हांव आनी विशाखा सेकंड साडे खातीर म्हळ्यार थंय रावली, म्हळ्यार मागीर गेली आमी, कित्याक लागीं आसलें हॉल आमकां. घरा येवन फ्रेश बीन जावन रेस्ट घेवन मागीर आमी टायमार गेली. मागीर ताका सगळें चेंज बीन केलो आनी आमी रिटर्न घरा येयली. आनी रेस्ट बीन घेवन आतां हो व्हिडिओ म्हळ्यार इंट्रोडक्शन आनी एंड पार्ट हो तुमकां सांगता. सो तुमकां कितेंय क्वेरीज आसा रिगार्डींग ब्रायडल बुकींग वा ब्रायडल मेकअप वा दुसरे कसलेय मेकअप, जशें की बेबी शावर वा बर्थडे मेकअप, हल्दीचो, मेहंदीची कितें तुमकां क्वेरीज आसा जाल्यार तुमी विचारूं शकता, व्हॉट्सएप करूं शकता. म्हजो नंबर तर तुमकां व्हिडिओन दिसला आसतलो. सो चलात तर मेळया फुडल्या व्हिडिओन. तितले म्हणसर बाय.